एझेकिएल 48वो आवेसूर. कुळांमध्ये देसांची वांटणी. ही कुळांची वळेरी दानांच्या कुळाक उंच उत्तरेक एक वांटो. हेतलोनाच्यान वचून हमात घाटार पुर्यान थंय थावन एनोन नगरा पुर्यान आनी दामास्काचो वाठार उत्तरेक दवरून आनी हमाताक तेंकून उदेंतीचे शिमे थावन ओस्तोमतेचे शिमे पुर्यान. आशेराच्या कुळाक दानाक तेंकून एक वांटो उदेंतेचे शिमे थावन ओस्तोमतेचे शिमे पुर्यान. नाफ्तालीच्या कुळाक आशेराक तेंकून एक वांटो उदेंतेचे शिमे थावन ओस्तोमतेचे शिमे पुर्यान. मानसाच्या कुळाक नाफ्तालीक तेंकून एक वांटो उदेंतेचे शिमे थावन ओस्तोमतेचे शिमे पुर्यान. एफ्राइमाच्या कुळाक मानसेक तेंकून एक वांटो उदेंतेचे शिमे थावन ओस्तोमतेचे शिमे पुर्यान. रिउबेनाच्या कुळाक एफ्राइमाक तेंकून एक वांटो उदेंतेचे शिमे थावन ओस्तोमतेचे शिमे पुर्यान. जुदाक रेउबेनाक तेंकून एक वांटो उदेंतेचे शिमे थावन ओस्तोमतेचे शिमे पुर्यान. जुदाक तेंकून उदेंतेचे शिमे थावन ओस्तोमतेचे शिमे पुर्यान तुमी कुशीन काडून दवरूंक जाय तो वांटो रुंदायेन 12.5 किलोमीटरांचो आनी लांबायेन बाकीच्या कुळाक दिल्ल्या वाट्यांनी इल्लो लांब उदेंतीचे शिमे थावन ओस्तोमतेचे शिमे पुर्यान ताच्या माजाक आसतलें देव मंदीर. सर्वेस्पराक तुमी कुशीन काडून दवरूंक जाय तो वांटो लांबायेन 12.5 किलोमीटरांचो आनी रुंदायेन 10 किलोमीटरांचो जावचो. हो पवित्र वांटो यादनिकांचो जातलो. उत्तरे वाटेन 12.5 किलोमीटर लांब, ओस्तोमते वाटेन 5 किलोमीटर रूंद, उदेंते वाटेन 5 किलोमीटर रूंद आनी दोखिणे वाटेन 12.5 किलोमीटर लांब. सर्वेस्पराचें मंदीर ताच्या माजाक आसतलें. हो वांटो अभिशेक केल्ल्या यादनिकांचो जातलो म्हणजे म्हजो सेवा धर्म सांबाळला आनी लेवितां भाशेन वाट चुकलोल्या इस्रायेलकारां वांगडा वचूंक नात त्या झादोकाच्या पुतांचो. ह्या पासत तांचो वांटो खेरीतपणी पवित्र म्हणून कुशीन दवरलेल्या वांट्यांतलो काडचो लेवितांच्या वांट्या लागीं. जसो यादनिकांचो वांटो तसो लेवितांचोय वांटो 12.5 किलोमीटर लांब आनी 10 किलोमीटर रूंद जावचो. म्हणजे आख्खी लांबाय 12.5 किलोमीटर आनी आख्खी रुंदाय 10 किलोमीटर. ताचो खंयचोच कुडको ताणीन विकूं नये वो आदोल बदोल करूं सोडूं नये. ताचें दोनीपण दुसऱ्या कोणाकूच सोडून दिवं नये कित्याक तो वांटो सर्वेस्पराक भेटयल्लो. बाकीची जमीन 12.5 किलोमीटर लांब आनी 2.5 किलोमीटर रूंद शाराच्या साद्या लोकां खातीर घरां बांदूंक आनी चरोवाक मेकळी आसची. ताचे मदें शार आसतलें, तिची वडाय अशी आसतली. उत्तरे वाटेन 2250 मेत्र, दोखिणे वाटेन 2250 मेत्र, उदेंते वाटेन 2250 मेत्र आनी ओस्तोमते वाटेन 2250 मेत्र. चरोवाक दवरलेली शाराची जमीन उत्तरे वाटेन 125 मेत्रांची जावची, दोखिणेक 125 मेत्रांची, उदेंतेक 125 मेत्रांची आनी ओस्तोमतेक 125 मेत्रांची. पवित्र जाग्याक तेंकून आसलोली जमनीची शीर सोडूंक जाय. उदेंतीक 5 किलोमीटर लांब आनी 2.5 किलोमीटर रूंद.
ओस्तोमतेक 5 किलोमीटर लांब आनी 2.5 किलोमीटर रुंद शेकान शेक ती पवित्र जाग्याक तेंकून आसची. नगरपालिकेच्या कामदारांच्या जेवणा पोसणाक गरजेची याणेवळ तांतली मेळटली आनी इस्रायलाच्या सगळ्या कुळांतले काडलेले नगरपालिकेचे कामदार ही जमीन वसयतले. ही जमीन सगळी मेळून दर एके वाटेन 12.5 किलोमिटरांची आसूंक जाय. पवित्र जाग्यांतली एक चौकोनी सुवात शार बांदूंक म्हणून तुमी कुशीन दवरची. उरता ती जमीन पवित्र जाग्या आनी शार बांदूंक दवरलेल्या जाग्या आयल्यान आनी पेल्यान कुंवराची जातली. कुंवराच्या दुसऱ्या वाट्या सामकी सारकी उदेंते वाटेन वचून उदेंतेचे शिमेपुर्यान 12.5 किलोमीटर आनी ओस्तोमते वाटेन वचून ओस्तोमतेचे शिमेपुर्यान 12.5 किलोमीटर ताच्या माजाक पवित्र जागो आसतलो आनी देव मंदिराचो गाभारो अशें कुंवराच्या जाग्या मदें आसलेल्या लेवितांच्या जाग्या भायर आनी शाराच्या जाग्या भायर जुदाच्या आनी बेंजामिनाच्या शिमा मदें आसा ती सगळी जमीन कुंवरांची जातली. हेरां कुळां विशीं बेंजामिनाच्या कुळाक उदेंतेचे शिमेथावन ओस्तोमतेचे शिमेपुर्यान एक वांटो. सिमियोनाच्या कुळाक बेंजामिनाक तेंकून आसलेलो एक वांटो उदेंतेचे शिमेथावन ओस्तोमतेचे शिमेपुर्यान. इसाकाराच्या कुळाक सिमियोनाक तेंकून आसलेलो एक वांटो उदेंतेचे शिमेथावन ओस्तोमतेचे शिमेपुर्यान. जेबुलनाच्या कुळाक इसाकाराक तेंकून आसलेलो एक वांटो उदेंतेचे शिमेथावन ओस्तोमतेचे शिमेपुर्यान. गादाच्या कुळाक जेबुलनाक तेंकून आसलेलो एक वांटो उदेंतेचे शिमेथावन ओस्तोमतेचे शिमेपुर्यान. गादाच्या कुळाक जेबुलनाक तेंकून आसलेलो एक वांटो उदेंतेचे शिमेथावन ओस्तोमतेचे शिमेपुर्यान. गादाचे दोकिनेचे शिमेर दोकिनेचे वाटेन वचून तामार नगरांतावन कादेशांत आसलेल्या मेरीबाच्या उदकां पुर्यान आनी थंय थावन इजिप्ता आनी भुंय मदल्या समुद्रा पुर्यान ही शीम वेतली. हे भाशेन तुमी हो देश इस्रायलाच्या कुळांक तांचें दायज कशें वांटूंक जाय आनी हे तांचे वांटे जातले. उलयता तो सर्वेस्पोर देव. जेरुजाल्याचे दारवोटे. शारांतली भायर सरूंक हे आसात दारवोटे. उत्तरे वाटेन 2250 मेत्र मेसचे शाराच्या दारवोट्यांक इस्रायलाच्या कुळांची नांवां दिवची. उत्तरे वाटेन 3 दारवोटे, एक रेवबेनाचो दारवोटो, एक जुदाचो दारवोटो आनी एक लेवीचो दारवोटो. उदेंते वाटेन 2250 मेत्र मेसचे आनी 3 दारवोटे आसचे. एक जुजेचो दारवोटो, एक बेंजामिनाचो दारवोटो आनी एक दानाचो दारवोटो. दोकिने वाटेन 2250 मेत्र मेसचे आनी 3 दारवोटे आसचे. एक सिमियोनाचो दारवोटो, एक इसाकाराचो दारवोटो, एक जेबुलनाचो दारवोटो. ओस्तोमते वाटेन 2250 मेत्र मेसचे आनी 3 दारवोटे आसचे. एक गादाचो दारवोटो, एक आशेराचो दारवोटो, एक नाफ्तालीचो दारवोटो. ताची आख्खी भोंवतणची शीम 9000 मेत्रांची जातली. फुडाराक शाराचें नांव अशें जावचें. सर्वेस्पोर थंय आसा.
आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजान जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.